सांगता राबोकाशेचो चिजो गालिलेच्या शारांतल्यान पाशा जावन साबारांक आपयलो जेजू आरिगाराच्या पिडेस्ताक जायत्या पिडेस्ताक खून केल्लो जेजू उद्या रुपार आमचे मुखार आसा
या आमच्या सोम्याक तकलीफा गावया आणि नमस्कार आमी करूया. रायसो रायतो देवाचो देव तो सदांच आमच्या गरजांक तयार असो देव. कष्टाक आमच्या वेळार सांगा दिवचो देव आमचे सांगाता आसा. तो म्हणटा माथेबाच्या 11व्या अध्यायात येया म्हजे सशी तुम्ही समेस्त कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कश्टतल्यांक अडचतल्यांक समस्यांक वळख जाल्ल्यांक आदार दिवंक तयार असो जेजू उड्या रुपार आमच्या मुखार आसा. या आमच्या सोम्याक आमी नमस्कार करूया. सोमेस्तांक विश्व दिवंक आयलो जेजू. दुबळ्या धाकट्यांक पावसो जेजू. अनाथांतय विधवीतय बिरबोद दाखोवचो जेजू आमच्या मुखार आसा. बेदी मुखार आसा. या आमच्या सोम्या लागीं आमी मागुया. ये मोगाळा जेजू आमच्या सांगाता तूं राव. आमचे सकड कश्ट हळू कर. आमचे समस्या तूं पयस कर जेजू. आमी तुजी मोगाळ भुरगीं हांगासर थोडो वेळ तुजे सांगाताक करसूक आराधनान तुजे सांगातात वेळ करसूक आमी हांगासर आयल्या. आमचेर तुजे आशिर्वादां घाल म्हणून या जेजूचेर आमी मागया. सांगाता आज मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या कुटुंबाचो आमी उगडास काडुया. कुटुंबाच्या सर्व सांद्याचेर जेजूची आशिर्वाद आमी मागया. व्हडा ताळ्यान ताची आमी स्तुती करुया आनी म्हणुया हालेलुया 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 हालेलुया. യേശുവേ സ്തോത്രം വന്ദനം യേശുവേ ആരാധന യേശുവേ മഹിമ യേശുവേ സ്തുതി യേശുവേ हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान तुका सोम्या जेजू. अर्गान तुका सोम्या जेजू. अर्गान तुका सोम्या जेजू. अर्गान तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. स्तुति तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. स्तुति तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. प्रणाम तुका सोम्या जेजू. नमन तुका सोम्या जेजू. नमन तुका सोम्या जेजू. आराधना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो किर्तनकार 46व्या अध्यायात अशें म्हणटा देव आमचो असरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांता वेळार सांगात दिवंक आदार दिवंक सदांच तो तयार. तोच देव हांगासर आमच्या मुखार आसा. आमचे कश्ट ताका कळीत आसात. आमचे समस्या ताका कळीत आसात. आमचे निराशपण ताका कळीत आसा. हर एक आमचें उणेपण ह्या सोम्याक कळीत आसा. त्या देखून आमचे कश्ट दूख बेजाराय आनी एकल्या भावा या भयणी कडेन सांगल्यार प्रयोजना बदलाक ह्या आमच्या सोम्या कडेन आमी सांगूंक जाय. कित्याक तोच म्हणटा सकट तुमची खत दूख बेजाराय म्हज्या पांयां तळा हाडा. सकट तुमचे समस्ये म्हजे पांयां तळा घाला. कित्याक हांव आयिल्लो विश्व दिवंक. हांव आयिल्लो तुमकां समाधान दिवंक. हांव आयिल्लो तुमचें वजें हळू करूंक. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कुटुंबांत जियेत आसतना ह्या संवसारांत जियेत आसतना जायते कश्ट आमकां आसात. समस्या आसात. रीण आसा. निराशपण आसा. बेजाराई आसा. कुटुंबांत समाधान ना देखून बेजाराई आमकां आसा. खंडीत कित्याक खंयचेय कुटुंब परफेक्ट ना म्हणटा देवादीन पापा फ्रांसीस. हर एका कुटुंबांत कितें म्हण उणेपण आसात. हर एका कुटुंबांत कितें म्हण समस्या आसातच. त्या देखून परफेक्ट कुटुंब संपूर्ण कुटुंब म्हणलें खंयचेंय ना. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देखून आमी थोडो वेळ ह्या सोम्या सांगाता आमी करसुया.
आमच्या कुटुंबा खातीर मातणे सक्कड कुटुंबा खातीर आमी मागया प्रत्येक या फिरगस कुटुंबा खातीर आमी मागया सक्कड कुटुंबांत एक या अनेक समस्या आसूंक पुरो बेजाराय आसूंक पुरो निराशपण आसूंक पुरो देखून सक्कड आमचे समस्ये या सुम्या मुखार दवरुया देखून किर्तनकाराचें उतर आमी उगडासा काडुया देव आमचो अस्त्र आनी आमचें बळ जायते फावटी आमचें दूख आमी बेजाराय हेरा कडेन सांगता हेरा कडेन सांगले वरवीं आमची दूख इल्लें हाळू जाता म्हणून आमचे अभिप्राय आमचे पातयेनी खंडीत पूण मोगाच्या भावान आनी पयलीं आनी एकलो आयक केल्लो ताजेतल्याक दवरता या दुसऱ्यांक सांगता पूण त्या मनशाक त्या समस्यांक परिहार दिवंक जायना पूण आमचे मदें आसा सोमी सक्कड कश्ट दूख जाणा आसो बेजाराय जाणा आसो कित्याक देव तरी तो मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसाराक आयलो देखून ताका सक्कड कळीत आसा ताचे कडेन मात्र आमचे कश्ट आमी दूख सांगीत देखून किर्तनकार म्हणटा देव आमचो अस्त्र आनी आमचें बळ कश्टाक त्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार इजायाच्या 30 आनी 8व्या अध्यायांत आमी वाचता एक हेजेकिया राय निराशेन बरोल्लो दुखान बरोल्लो बेजारायन तो बरोल्लो कित्याक ताका एक व्हडली पिडा आयिल्ली बरो राय तो नित्यवानपणाचो राय प्रामाणीक राय तो पूण ताणें एक चूक केल्ल्या खातीर ताका एक पिडा येता देव इजाया प्रवाद्या मुखांतर त्या राया कडेन सांगता आळे थोड्याच दिसांनी तूं मरण पावतलोय तुजें आवूक आनी इल्लोसो दीस थोड्याच दिसांनी तूं मरण पावतलोय आनी इजाया प्रवादी येवन त्या रायाक सांगता आळे देवान तुका अशें सांगलां थोड्याच दिसांनी तूं मरचो आसाय आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी पयलीं तो हेजेकिया राय देवा लागीं दुखां गळोवन मागणें करता खंय दोळ्या तावन दुखां गळोवन रोडून उरले बरी तो मागणें करता देवा म्हाका कित्याक ही शिक्षा हांव तुजो पातयेचो सेवाक जें कितें तुवें सांगलाय तें सक्कड हांवें केलां म्हाका कितें ही पिडा म्हाका कित्याक इतले बेगीन मरण तूं दिताय रोड म्हणले बरी तो मागणें करता खंय आनी मोगाच्या भावान आनी पयलीं देवाचें उतार म्हणटा देव ताचे मागणें आयकता निराशेन बरयल्ल्या व्यक्तीचे मागणें तो आयकता रडोवन मागले तो आयकता आनी देव ताका आनीक 15 वर्सां सडीत आवक दिता निराशेन आसलो राय बेजारान आसलो राय रडोवन मागणें करता देव ताचे मागणें आयकता देव ताचे मागणें आयकता मातणे इजाया प्रवाद्या मुखांतर त्या रायाक सांगून धाडटा तुजें आवकू आनीक 15 दिसां हांव सोडयतलो मोगाच्या भावान आनी पयलीं देव आमचो अस्त्र तो आमचें बळ तो आमचो आदार कश्टाक ताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार त्या देखून ताचे कडेन मात्र आमचे कश्ट आमी सांगिल्ल्या वेळार ताचे कडेन मात्र आमी दुखां गळोवन मागिल्ल्या वेळार तो आमचे मागणें आयकता देखून किर्तनकार म्हणटा दोंगर दर्याच्या गुंड्यान पडटी जाल्यार दर्याचें उदक गरजोन घेना जाल्यार आनी ताचे उसांबाळेन दोंगर तरतत जाल्यार आमी भियेवचें ना सगळो संवसार आमचेर उलटो रावलो तरी देव म्हजे सांगात आसा तर कसलेय संगतेक हांवें भियेवची गरज ना म्हणटा किर्तनकार जायते फावटी आमचे पातयेनी उणी आसता देवाचेर आमचो बरवसो उणो आसता देखून आमी भियेता ल्हानशा पिडेक वळोवंक जाता ल्हानशा समस्याक वळोवंक जाता देवातान पयस वेता समस्येक आमी लागीं जाता पूण देवाचें उतार म्हणटा दोंगर पडतो तरी या दर्यो उसंबळ जायत तरी हांव भियेवचो ना कित्याक सोमी म्हजे सांगात आसल्या वेळार खंयच्या संगतेक हांवें भियेवची गरज ना कित्याक तो आमचो आदार मागणें केल्याचें तो मागणें आयकता कश्टा वेळार तो आमकां पावता तो आमचें बळ देखूनच मातेवाच्या 9व्या अध्यायांत दोग कुरडे जेजू तेणेच्यान पाशा जाताना व्हडा ताळेल बोब मारतात जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर कुरड्यांक दिसना तो तेणे जेजू येता म्हूण तांकां कळीत नासलें कोणीय तांकां सांगलें जेजू तेणेच्यान पाशा जाता ह्या कुरड्यांनी जेजू विशयांत आयकल्लें
जेजूक ताणें पळोवंक ना तरी जेजू विशयांत आयकल्लें. जेजून जायती हाजापां केल्ली, जायत्यांक ताणें बरें केल्लें, जायत्याचे कश्ट ताणें परिहार केल्ले हे तांकां कळीत आसलें. देखून मोगाच्या भावान आनी पयलीं जेजू तेणे जेन्ना पाशा जाताना हे दोगी कुरडे व्हडा ताळ्यान जेजूक भोवमान म्हणटात काय, दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर, दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. किर्तनगान सांगचे उतरां, देव आमचो आसरो आनी बोळो, कश्टा कांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. कुरड्यांक कश्ट आसले, कुरड्यांक बेजाराय आसली, कुरड्यांक निरासपण आसलें ताच्या जिणेंत. ताणें उजवाड पळोवंक नासलो. पूण केदाळे जेजू ताणें जेन्ना पाशा जाता म्हूण तांकां कळलें की मोगाच्या भावान आनी पयलीं व्हडा संतोशान व्हडा बरवशान ते ह्या सोम्ये लागीं उलो मारतात, जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिनमोत पाव, आमची काकूत कर म्हणून व्हडा ताळ्यान सांगाता म्हणले बरें बोब मारतात. आनी मोगाच्या भावान आनी पयलीं कश्टांत पावसो जेजू थंयच रावता. देवाचे उतार परगोडसो जेजू थंयच रावता. दुसऱ्या गांवांक पयण कसो जेजू ह्या कुरड्याची भोवबाय कोणू थंयच रावता. कित्याक जेजूक त्या व्यक्ती त्या कुरड्या भावार्थ पळयता, भावार्थ ताका दिसोन येता. देखून जेजू ताची भोवबाय केल्लो थंयच रावता. मोगाच्या भावान आनी पयलीं तोच जेजू आमच्या समकार आसा. दोगा कुरड्याक दिश्ट दिलो जेजू, साबाराची पिडा पयस केलो जेजू, साबाराची पिडा गूण केलो जेजू आमचे समकार आसा. कुरडे बोब मारतात, जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोत पाव, जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर म्हणून व्हडा ताळ्यान भोवबाय केल्लें. जेजू थंयच रावता. आनी त्या कुरड्या कडेन तो विचारता, म्हाका गूण करूंक जाता म्हूण तुमकां कळीत आसा गी, तुमचो भावार्थ घट आसा गी, म्हाका गूण करीत म्हूण तुमकां भोगता गी. जेजू त्या कुरड्यांक सवाल घालतात. आनी ह्या वेळार त्या कुरड्याची जाप, वय सोम्या तुका तें साध्य आसा, तुका असाध्य न्ही, तुका तें साध्य आसा. आनी जेजू म्हणटा तशेंच जावं, तुमकां दिश्ट पाटी मेळो. आनी मोगाच्या भावान आनी पयलीं त्याच घडये ते दोळपर्यंत उजवाड पळोवन येतले कुरडे व्हडा संतोशान जेजूचो उजवाड स्विकार करतात, दिश्ट स्विकार करतात. व्हडा संतोशान म्हणले बरे सोम्याची स्तुती गावन ते ताच्या घरा फाटी वेतात. मोगाच्या भावान आनी पयलीं त्याच भावार्थान बरोवल्या, सक्तेन बरोवल्या मोगान आमी सोम्याक अर्गान दिवया आनी एक गीत आमी गावया. स्तोत्र देवा
ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ದೇವ ಮರಣವನ್ನೇ ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ Alleluia, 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 Hallelujah, hallelujah. मार्काच्या 10व्या अध्यायांत 40 आणि 7व्या बोळीत एका पुरबाचे घडीत बार्तिमेव म्हणलो एक कुरडो निराशेन आसलो बेजारायंत आसलो जेजू पाशा जाता आसतना ताका कोणी खबर दिता जेजू म्हणलो त्याने येता आणि मोगाच्या भावानो आनी पयडीनो वोय कुरडो वडा ताळ्यान जेजूक बोब मारता जेजू दाविदाच्या पुता मोजी काकूत कर आनी हांगासर जेजू ताचे मागणी आयकता कित्याक दुर्बळ्याचो आसरो तो कश्टातल्याचो आसरो तो जावन आसा बोळ आनी आदार जो कोण भावार्थान मागता तांचे मागणे तो आयकता आनी हांगासर बार्तिमेव म्हणल्या त्या कुरड्याचे मागणे जेजू आयकता आनी ताका दिश्ट दिता आनी जेजू ताच्या जिणेंत बुजवाड हाडटा मोगाच्या भावान आनी पयडीनो किर्तन 140 अशें म्हणटा सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका कुम्मो करूंक तुर्त कर हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी किर्तनकार कश्टा वेळार सोम्याक उलो मारता ताच्या जिणेंत कश्ट आयिल्ल्या वेळार तो सोम्याक उलो मारता आनी ताचे देवाचे उतार म्हणटा ताच्या मागण्याक देव कान दिता काय कित्याक तो भावार्थान मागतलो भावार्थान तो मागणे करतलो तसलो भावार्थ म्हजे ते आसा तर तसल्या भावार्थान हांव सोम्ये कडेन मागता तर तोय म्हजे मागणे आयकता देखून किर्तनकार म्हणटा हांव सर्वेस्परा तुका उलो मारता म्हाका तूं कुमोग कर दुपा परी म्हजें प्रार्थन तुजे मुखार सोडून दी मोगाच्या भावान आनी पयडीनो म्हळ्यार आमचे मागणे तशें आसूंक जाय
कशें धूप परबोळ दिता की तशेंच म्हजे मागणे सगळ्याचे बरेपणा खातीर आसूंक जाय. जायते फावटी हांव मागणें करतना म्हजे खातीरच मागता, म्हज्या कुटुंबा खातीर मात्र मागता. तो त्या मागण्याक चड महत्व ना. म्हजे मागणे पेल्याच्या बरेपणा खातीर आसूंक जाय. एक फावटी एका रितीरेक दोग जाण आरीच्या पिडेन कश्टाचे दोग पिडेस्त गेल्ले काही. एकलो क्रिस्तांव आनी एकलो हिंदू. दोगांयकी चलोवंक जायनासलें, असाध्य जाल्लें. एका कुशीची बॉल नासलें, एका कुसू तांकां हालोवंक जायनासली. आनी हे दोगी दीस रेतीरे गेल्ले. ताका पयलीं वळख नासली, कित्याक म्हळ्यार आराधना वेळार ते मुखार बसून आसले. वो क्रिस्तांव स्वाराधना वेळार त्या हिंदुआ खातीर मागतलो खंय. ताच्या मागणें अशें जावन आसलें, सोम्या जेजू हांव एक क्रिस्तांव, म्हाका तूं गूण करना तरी हांव तुजो पाटलाव करता. कित्याक ल्हानपणान हांव एक क्रिस्तांव, म्हाका तुजेर भावार्थ आसा. पूण हांगासर एकलो हांव हिंदुआंचो आयला, पयले फावटी तो आयला, ताका तूं बरी भलायकी दी. कित्याक तो पयले फावटी तुजे समकार आयला. भावार्थान तो मागणें करना आसा, ताचे मागणें आयको आनी ताका गूण कर. आनी रेत्रेच्या निमाण दीस शुक्रारा दीस पट्ट जाल्ले घडीत जेजू दोगांयकी आपडटा खंय. क्रिस्तांवाच्या मागणें जावन आसलें, सोम्या म्हाका तूं गूण करना तरी व्हडली, पूण ताका तूं गूण कर. कित्याक पयले फावटी तुजे ते भावार्थ दवरून तो आयला, तसो भावार्थ आनीक सोडोवन दी. जर तर तुवें म्हाका गूण करना तरी हांव क्रिस्तांव आसा, तुका सोडना वचना. पूण तो एक भावार्थान आयला, ताका तूं गूण कर म्हणून त्या व्यक्तीचें मागणें जावन आसलें काय. आनी जेजू ताच्या मागणें आयकता, दोगांयकी बरी भलायकी तो फावो करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जायते फावटी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांव म्हज्या खातीर मात्र मागता. म्हज्या स्वार्थान हांव म्हज्या खातीर मात्र मागता. तो बोल देव म्हजे मागणें आयकना. बदलाक हांवें हेरां खातीर मागोवंक प्रयत्न करूंक जाय. देखून देवाचें उतर म्हणटा, धुपा परी म्हजें प्रार्थना तुजे मुखार सोडून दी. तें एक अपुर्बाचें गीत अशें आसा. स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. म्हणत स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. प्रभु हमारा कितना महान, देता हमको तो हो प्यार. हालेलुया, हालेलुया. स्तुति आराधना, स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. आम्ही केले स्तुती, आम्ही केले मागणे, आम्ही केले आराधना वयर येता आणि देवाची आशीर्वादां घेवन ते सकला येता. कीर्तनकार तेंच म्हणटा, म्हजे मागणे धुपा परी वयर वचों दी. म्हळ्यार म्हजे मागणे सगळ्यांक पासंदेचे जावं दी. केवळ म्हज्या स्वार्था खातीर मात्र मागचें न्ही, सगळ्याच्या गरजा खातीर म्हजे मागणे जावं दी. तो त्या मागण्याक नीज अर्थ आसा. जुआंवच्या 5व्या अध्यायांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूचे उतार, उठ तुजे हांतोळ घे आनी चल. जेजू 38 वर्सां पिडेत वळवळच्या एका व्यक्तीक सांगता, उठ तुजे हांतोळ घे आनी चल, तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, 38 वर्सां जाता न्हू, एकलो पिडेस्त जेरुसलेमांत आसलेल्या एका तळ्या लागीं पडून आसलो खंय. कित्याक म्हळ्यार त्या तळ्यांत तो
तवळ एक देवदूत येवन त्या उदक हालयतलो काही कोण पळय पिडेस्त पयले त्या तळ्यात देवता उदक हालयल्या वेळार तो पिडेस्त गुण जातलो काही देवाच्या उतार जुवाच्या अध्याय 5 अध्याय 8वी ओळ तो देवदूतेन उदक हालयतलो कोण पळय उदक हालयतना पयलो देवता पिडेस्त तो गुण जावन वयर येतलो पूण हांगासर एकलो व्यक्ती 38 वर्सां जावन आसलो ताका कुंभ करचें कोणूच नासलें ताका तळ्याक उदक देवदूत उदक हालयता आसतना तळ्याक देव कोणूच नासलें आनी असले व्यक्तीक जेजू बेडता जेजू जल्माचे पयलेंच तो पिडेस्त जावन आसलो 38 वर्सां तो पिडेस्त तो जेजू जल्माच्या पयलेंच पिडेस्त जावन आसलो जेजूक ताचे कश्ट समजतात जेजूक ताचे सामर्थ्य समजतात देखून जेजू त्या तळ्या लागीं वेता तितलो लोक थंयसर आसले पिडेस्त बसत आसले हात नातले पांय नातले सोलोक साद जाल्ले कुरडे आनी कितले पिडेस्त थंयसर आसले पूण जेजू ह्याच पिडेस्त लागीं वेता 38 वर्सां जावन पिडेन तवळ वळटलो तुका तुज्या पिडेंतान गुण जावंक मोना सागी जेजू एक सवाल घालता आनी ह्या वेळार मगाच्या भावान आनी पयलीनो तो पिडेस्त जाप दिता सोम्या उदक हालयल्या वेळार तळ्याक वर्सो कोणूच ना म्हाका कुंभ करचो कोणूच ना मारे हांवें गूण जावचें कशें म्हाका कुंभ करचो कोणूच ना जायते फावटी आमी चिंता म्हजी बायल आसा म्हजी भुरगीं आसात म्हजो बापूय आसा म्हजो घोव आसा म्हाका कुंभ करतलो पूण मगाच्या भावान आनी पयलीनो एक काळ येता त्या काळात आमकां कोणूच लागीं रावचे नात त्या काळार सक्कड आमकां सोडून वेतात पूण ह्या सोमेचेर भावार्थ दवरल्या वेळार ह्या सोमेचेर पातीर दवरल्या वेळार ह्या सोमेचेर आमी मागणें केल्ल्या वेळार तो आमच्या गरजांक पावता तो आमकां सांगात दिता आनी हांगासर तशेंच 38 वर्सां जावन पिडे दवळवळचे त्या व्यक्तीक कुंभ करूंक कोणूच नासले आनी ह्या वेळार मगाच्या भावान आनी पयलीनो जेजू ताचे लागीं वेता काय आनी ताका धैर्यान म्हणटा उठ तुजे हांतोळ घे आनी चल परतून तुवें हांगासर पडचें नाका उठ तुजे हांतोळ घे आनी चल मगाच्या भावान आनी पयलीनो जेजू सांगलें बरें दिसांनी केलें तो उठोन चल्लो जेजूची स्तुती गायत तो मंदिराक गेलो या ताच्या घरा गेलो मगाच्या भावान आनी पयलीनो आमकां एक अवकाश सोम्याची स्तुती करूंक ताका अर्गां दिवंक ताका थोडो वेळ ताची स्तुती गावंक ह्या वेळार आमी परतून एपट उबे रावया आनी सोम्याक हें गीत आमी गावया
sois. Jesus, tu mujer dais. Aleluya, Jesus, tu sois. Tu mujer dais. Jesus, tu mujer dais. Argantuka. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 दयाकान बसात. देव आमचे मागणे ऐकता मोगाच्या भावान आणि पिढीनो. कीर्तनकार म्हणची ती उतरां तो जावन साम सहस्त्र आणि बोळो. दो कुरडे मार्गार बोब मारता आसतना जेजू रावता आणि तांकां गुण करता. भारतीमेव बोब मारता आणि जेजूचे मागणे ऐकता. कित्याक तो आम सहस्त्र आणि बोळो. 38 वर्सांतान कश्टोवच्या त्या पिडेस्ताक जेजू म्हणटा उठ घे तुजे हात तोड आणि चल. खंडीत मोगाच्या भावान आणि भयणीनो आमचे कडेन जायती मागणी आसात. आमचे कडेन जायत्यो विनवण्यो आसात. आमी ह्या विनवण्या खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन आमच्या पवित्र सभे पासून आमी मागया. तुमची जाप ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा. उदार काळी तोंडी माका आयच्या दिसा. सांगता म्हणत ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा. उदार काळी स्तोंदी माका आयच्या दिसा. आमच्या पयस सभेपासून आमी मागया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. 2000 वर्सां जावन जायते कश्ट धगधोनी भोगून आजुनी पवित्र सभा उबीत आसा. जायत्या रायांनी जायत्या व्यक्तींनी ही पवित्र सभा नाश करूंक भायर सरले. पूण कोणाक कितें साध्य जावना. कित्याक पवित्र सभा जेजूच्या मुखेलपणा खातीर जाल्ली. पेद्रूच्या मुखेलपणा खातीर ती वयर आयली. आज पर्यंत ही पवित्र सभा शाबीत आनी सबीत उरल्या तर पवित्र आत्मा आमचे मदें आसा. पवित्र आत्मा आमच्या सांगाता वावर करता. देखून आमी पवित्र सभे खातीर आमी मागया. ह्या आमच्या पवित्र सभे देवचे सक्कड विघ्ना अनवरा सरस्पर देव सक्कड पयस करूं दी म्हणून आमी मागया. गावया. ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा. उदार काळी तोंडी माका आयच्या दिसा. फाल्यांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 7 तारखेर आमची पवित्र सभा सोडून वरच्या एका व्यक्ती खातीर सोदना करन आसा. विंसूक आसा. कॉन्क्लेव म्हणटा हांव फाल्यांत हांव न्हू हे मिटींग आरंभ जाता. आमकां एक बरो धैर्यान भरलेलो
भावार्थान भरलेलो एक पाप साहेब मेळोवन दी. ह्या आमच्या सर्वांच्या मागणे तो देव आयकोवन दी. आनी आमच्या पवित्र सभा मुखेलपणान सोडून वरच्या एका वर्त्या व्यक्तीक देव विसरू दी. कित्याक पवित्र सभा वेदळेन सांगलां जायते कश्ट आसात, अनवर येतात, समस्या आसात. हे सकट समस्या पयस करचो एक बरो पापा लोकांक मानतात असलो एक पापा आमकां उदेड येवं दी, आमकां मेळोवन दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया आनी गावया. आयकुचे मागणे सोम्या देवा उदा काळीस तोंदी म्हाका आयच्या दिसा. जेजू मरोवन जिवनपण जाल्या उपरांत शीत सकट भियेल्ले एका कुडाच्या भितर ते बसुल्ले. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पवित्र आत्मा थंयसर येता. पवित्र आत्म्यान भरिल्ले शीस धैर्यान भरतात. सगळ्या संवसाराक जेजूची बरी खबर परगट करून ते तयार जातात. आज आमी प्रत्येक रितीन मागोवंक जाय आमच्या कार्दिनाला पासून. कित्याक फाल्यांच्या ह्या कॉन्क्लेव मिटिंगांत तांणी एक वर्त्या बऱ्या मनाच्या एका व्यक्तीक विसूक पवित्र आत्माच तांकां बळ दिवन दी, तांकां जाणवाय दिवन दी, तांकां बुदवंतकाय दिवन दी म्हूण आमी मागया. कित्याक जायते कार्दिनाल थंयसर सांगाता मेळटात. तांणी एका बऱ्या व्यक्तीक विसूक आसा, जाणवायेन भरिल्ल्या, धैर्यान भरिल्ल्या, भावार्थान भरिल्ल्या, स्पिरितान भरिल्ल्या एका व्यक्तीक विसूक ह्या कार्दिनालांक एक बरें मोण दिवन दी, पवित्र आत्मा तांचेर देवून येवन दी म्हूण आमी मागया आनी गावया. आयकुचे मागणे सोम्या देवा उदा काळी तोंदी म्हाका आयच्या दिसा. सर्व बिस्पा पासून प्रत्येक जावन आमच्या बिस्पा पासून पिटर पाऊल साल्ताना पासून आनी आमच्या दिएससी पासून आमी मागया. कुडियाळ दिएससी एक व्हडली दिएससी 120 पिरगोजी आसात, जायते संस्था आसात, 300 वयर पाद्र्याप आसात, याजक आसात, धार्मीक पाद्र्याप आसात, धार्मीक भयणी आसात. ह्या सर्व पासून आमी मागया सर्गस्पो देव तांकां आपल्या स्पिरितान बरोवन दी, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तांकां बरोवन दी. तांकां दिल्ले ते मिसांव देवाची शुभ वार्ता प्रगट करचे मिसांव धैर्यान मुखार व्हरोवंक, खंयच्याय संवसारी अडखळे मध्ये शिरकानासतना धैर्यान देवाच्या उतार प्रगट करूंक तो तांकां बळ दिवन दी, घटाय दिवन दी म्हूण आमी मागया. आयकुचे मागणे सोम्या देवा उदा काळी तोंदी म्हाका आयच्या दिसा. आमच्या पिरगेच्या पासून आमी मागया, आमच्या विगारा पासून आमी मागया. इतले व्हड पिरगेचे मुखेलपण घेवचो आमच्या विगाराक बरी भलायकी फावो करून दी, जाणवाय तो फावो करून दी. हांगासर ताणें सेवा करता आसतना सर विघ्नांतले अनुवारांतले देव ताका राखून दी, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तो बरोवन दी. ताणें घेवची हर एक योजना बऱ्यान पोंताक पावोवन दी. हर एक मेटांत जेजूस ताका सांगात दिवन दी म्हूण आमी मागया. सांगात आस पिरगेच्या सर्व कुटुंबा पासून आमी मागया. हर एक कुटुंबां देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरोवन देवान दिलो तो संदेश ताच्या बऱ्या उतरां मुखांत करण्या मुखांत हेर धर्माच्या पासारूक जायची बरी मोत ह्या पिरगज घराक दिवन दी, पिरगज कुटुंबाक फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आयकुचे मागणे सोम्या देवा उदा काळी तोंदी म्हाका आयच्या दिसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो
आमच्या फिरगजेंत जायते पिडेस्त आसात जायती प्रायवंत आसात तांकां भायर भितर वचोंक आज साध्य जाला पिडेस्त कट्टा आनी दोडून आसात ह्या सर्व पासून आमी मागया कित्याक जेजू तांकां सांगात दिवं दी प्रत्येक जावन ताच्या कश्टांत ताच्या दुखांत ताच्या अणवरांत तो तांकां सांगात दिवं दी ताच्या कश्टा वेळार तोच तांकां आदार जावं दी ताच्या समस्या वेळार जेजू तांच्या सांगात आज सांबाळले पातयेनी ह्या बोरवोसो तांकां मेळोवन दी आनी जेजूच तांच्या पिडेक एक बोरवोसो जावं दी म्हूण आमी मागया आनी गावया ऐक मुझे मागणे सौम्या देवा उधार काळी तोंडी माका आयच्या दिसा आमच्या फिरगजीच्या सर्व तरणाट्या पासून आमी मागया तरणाटे जावन आसात ह्या फिरगजेचे कांबे ह्या आमच्या देशाचे कांबे ह्या तरणाट्यांक फावो तें काम शिकोवंक बरी जानवाय बुदवंक कांय मेळोवन दी ताणें शिकिल्ल्याक बरें काम तांकां फावो करून दी ताणें वावरांत तांकां तृप्ती दिवं दी प्रत्येक जावन ताच्या शिकपांत बरें खंय शिकोवंक खंयचेय पाठ संगतेंत मेतेर जायनासतना बरें खंय शिकोवंक जाय अशें कृपा सरस्वत देव तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया ऐक मुझे मागणे सौम्या देवा उधार काळी तोंडी माका आयच्या दिसा PUC शिकिल्ल्या तशेंच धावेंत पास जाल्ल्या ह्या भुरग्यां पासून आमी मागया तांणी शिकोवन बऱ्या अंकान ते पास जाल्यात तांकां ताच्या मुखल्या शिकपाक बरी एक मोत दिवंक सांगत आस खंयची लायन तांणी विसरूंक ती एक दिवंक बुदवंत देव तांकां फावो करून मात्र न्ही तांणी शिकपांत मात्र आसक्त दाखोवन हेर संगते चड आसक्त दाखयनातले बरी खंयच्याय पाठ सवयेक बाली जायनासतना वाडोवंक सांगत आसता पळय सभेत ताचो वावर दिवंक देवाची मजत आमी मागया आनी गावया ऐक मुझे मागणे सौम्या देवा उधार काळी तोंडी माका आयच्या दिसा ल्हान भुरग्यां पासून ते आमी मागया सोम्येच्या शेतांत वावरोवंक आमकां जायत्या ज्या जागांची धार्मिकाची गरज आसा त्या देवापणे पासून आमी मागया आमच्या फिरगजेच्या सर्व भुरग्यां पासून ते आमी मागया सर्व भुरग्यांक जेजू विघ्नांतलें आनवारांतलें राखोवन दी ताका शिकोवंक बरी मोत तो फावो करून दी सांगत आस संवसार हेडकळे मदें मोबायलाक चड चिटकोवन रावनासतना मागण्यात तांकां आसक्ती अशें कर म्हणून त्या जेजू लागीं आमी मागया ऐक मुझे मागणे सौम्या देवा उधार काळी तोंडी माका आयच्या दिसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायती मागणी गरजो विनवणी आमी सोम्या मुखार दवरल्यात खंडीत सकड आमच्या मागण्या ताणें आयकल्यात कित्याक तो दिवचो देव घेवचो देव न्ही जे कितें आमी मागता खंडीत तो दिता म्हणल्यार बरोवशान आमी जायती मागणी विनवण्यो केल्यो जायत्या गरजां पासून आमी मागलें ते सकड आमच्यो गरजो उबे रावया आनी सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत देवाक आमी भेटोवन दिवया आमच्या बापा तुझे नाम पवित्र तुझे राज समकायों तुझे कुशी सगास्ता तुझी संसारासा आम सदीस परतोग्रास आसम कांदी आणि आम्ही आमचे सगळे आमुक्षता तशें आमचे पदकां गोस आणि आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन दोनी आमच्या हातांनी उबारुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया ताची आमी स्तुती करुया सकड आमी मागले आमकां ताणें दिले म्हणल्या खातीर संतोशान ताका आमी स्तुती करुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया
hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सकळच्या मगन ऐकल्या आम्ही देव बरे करू म्हणूया आणि समेचे आशीर्वाद घेऊन आम्ही इथ्या बोडा सक्रामेंता सुस्तांग नामान करूया पूर्वील्या त्या रूपबोला नव्यो रीती आधार्या सलबोन वेचा अस्कत्विस्या बाबताचे बोलतीप्या ससे बापा तसे पुता उल्लासाणी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्या हर्षिता तू कद घायच्या स्पिरिता समस मी नावता आमेन. प्रार्थोया ये देवाबीची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदां सामचे ते आमी भोगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दायेन फावो कर जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन. सांतातोडच्या ग्रासाक आंगोन कन प्रत्येक कुरपा जोडको मागणे म्हज्या काळ जावन तुका नमान ये सांतातोनी हसर पोटीन तुका नमान तूं सावनायस ताय विस्तार पण घड देव कृपेचे जेजवानी तुजे थंय तुज्या सेरापीक बापा सांप्रास कसो भोव कलतो आनी भोव आचे पसो पूत सावन तूं बागी सावन आसाय उडास कर या पंचा संता आपल्या गरजांक तुका उलो मारल्या कोणाकूच कोमोक आनी बुसवण तुवें कार करूंक नाय म्हूण उडास कर तूं कर पेन ग्रेस जेजू बळासो मोगोसो इश्ट सल्ले निमते तीर पत्तीने धीर काण घेवं आनी म्हजे मागणे नेरपळतांचे नाम कंडीसना जावन तुजो आदार हांव सोदतां हे सांत अंतोणी आजा बजा संता गरज जिवनाच्या दारार म्हाका तुजी कुमोक जाय गरजेचा या उपकाराची एक घडी बरू मौन रावून आमच्यो गरजो आमी समय मुखार दवरुया जायती बरोवन घाले ते सामा अशें आसात एकल्याक बरें घर मेळोवंक आनी कामाक जॉन मेळोवंक दोगांक अर्थीक समस्ये परिहार जावंक एका कुटुंबांत शांती समाधान मेळोवंक एक बरें कॉन्टॅक्ट मेळोवंक एकल्याक पुताक बरी सैरीक मेळोवंक एकल्याक दुवेक बरी विजा मेळोवंक
एकल्याचे दू इंटरव्यूंत बरें करूंक, एका धुवेक बरें काम मेळोवंक, एका काजारे जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक, एका पुताक सोलोवंक जावंक, एकल्याक बरी भलायकी मेळोवंक. ह्या सर्व गरजां पासून आमी मागया. सांगात आज आमच्या इरादे गरजां पासून आमी मागया. देखून आणि इतल्या पातळीने म्हाका उपकार म्हाका दी. उपकार म्हाका मेळटा तुज्या दुर्बळाच्या ग्रासाक काणी दिता बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हाका आशिर्वाद दी. आमेन. ये वर्त्या संतांतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अणवारां देवसाक आनी तर तरेची वचची वेळा पवित्रता म्हूण उगडास कर. तुजे मारी पात पिळेक बळयकी मेळटा. उचमळ दर्यो थंड जातात. बंदिवणची सांगली तुटून पडतात. तोंडे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोणे उलयतात. बाय बोल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर तुमकां मेळटा. तुजे वरी आपायग्रेच्यान पयस जातात आनी आमच्या सर्ग संग तूं भोंवताय. सर पतिनी तुजे दवर तुजी कुमोग आमी मागता. इतल्या आवडा आशेन आमी मागता. ते सर आमकां सण दिव. तुजी पदवी संवसाराक तूं दाखय. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसीक आमी भोवसोनचे खातीर प्रार्थोया. सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा, तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्या कांतांत आसलेलो तीर अस्त्र करून दिलो. ताचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पोवतात एकपणांत जियेत आनी राजभट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोय आसो. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपले मिसनार आशिर्वादा घालून दी. आमेन. जायगी तुका आजाबा आपले मरण सुख अनवारा देव सारताच्या नावान पळतात ओडा पिडेस बरे जातात दर्यान सांकलींक तो फोरमायतात आदल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता कितें सांगल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा दर्यांक सांकलींक तो फोरमायता आदल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता कितें सांगल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटा.
जंगल्यांक